नमस्कार, हांव सरिता, सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आज हांव बांगडे फ्राय करतां फक्त मीठ आनी खोबरेल तेल वापरून. ताज्या खातीर हांवें बांगडे घेतल्यात, साफ केल्या आनी अशें ताका कट घालून घेतल्या. हे खोबरेल तेलांतले बांगडे फ्राय करता आसतना आमकां बांगडे सामके फ्रेश घेवपाक जाय, ताजे घेवपाक जाय, जाल्यारच ते रुचीक लागता, टेस्टी लागता. ताका लागून हे फ्रेश बांगडे घेतले हांवें. आतां ताका थोडेशे मीठ लावया, चवी पुरते मीठ. आतां हांवें गॅसार पॅन तापत दवरला, तवो दवरला, तातूंत आमकां थोडेशें खोबरेल तेल घालून घेवपाक जाय. आनी हांगासर खोबरेल तेलाचोच वापर करपाक जाय, दुसरें तेल घालून उपकारना. ते बांगडे आमकां वेरशे हळू घालून घेवपाक जाय. आतां आमी परतून घेवया. मातशें ताजेर आमी झांकण घालून शिजोवन घेवया, म्हणजे ते रोखडे शिजतले आनी बरे शिजतले. अशें मदीं मदीं दोन तीन वेळा आमकां परतून घेवपाक जाय. दोनी वाटल्यान आमकां बरें भाजून घेवपाक जाय. आनी म्हाका एक कमेंट आयिल्लो की खोबरेल तेल आनी मीठ घालून फीश फ्राय करपाचें दाखय म्हणून, ताका लागून हें स्पेशल हांवें केल्या. दोनी वाटल्यान आमचे बांगडे बरें तळून जाल्या. फक्त मीठ लावन खोबरेल तेलान तळिल्ले बांगडे खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता. तुम्ही खरेंच एकदा तरी नक्की करून पळया. ते माझी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, तशेंच माझ्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. परत मेळया तशीच एक रेसिपी घेवन. तोपर्यंत मस्त खायात, स्वस्थ रावात. देव बरें करूं.